पण बाब तुम्ही आज ओळगाव रेजिडेन्सी विजीट केलेली किती एक्झॅक्टली आशिल्ली? आमच्या सरकारान ठरयलेले आसात की आमचे कोवीड केअर सेंटर जी फोंडेन जी आसात त्या कोवीड केअर सेंटरान काम करणारे सेवा देणारे डॉक्टर्स नर्सीस ज्यो आसात त्यांना सध्या आम्ही ह्या ओल्ड गोवा रेजिडेन्सी त्यांना रावपा खातीर दिल्ली आसा. आणि ह्या ओल्ड गोवा रेजिडेन्सीचे इन्स्पेक्शन करपा खातीर काल म्हाका इमिडिएटली खुबशे कॉल्स आयले की रूम्स सारखे ना, तातूंत स्लिपेज आसा, वॉटरफॉलिंग आसा, हे सगळे काही गोष्टी. पण इट इज अ जेन्युइन इश्यू आसा, कारण ओल्ड गोवा रेजिडेन्सी ही गेले 4 महिने बंद आशिल्ली आणि म्हणूनच थोडंसं फंगस ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी त्यो ऑबिवियसली असतात. म्हणून डॉक्टरांची रिक्वेस्ट आशिल्ली की हांव डॉक्टरांची रिक्वेस्ट सुद्धा नाशिल्ली, हांव एज अ ह्युमॅनिटी ग्राउंडाचेर हे सगळ्यांक काही गोष्टी पळोवपा खातीर आयिल्लो आसात. डॉक्टरांचे बरोबर हांवें डिस्कशन केलें आसा, तांकां कितें जाय कितें नाका हे सगळ्यो काही गोष्टी हांवें समजून घेतिल्ल्यो आसात. तशे तरेचे ह्या रेजिडेन्सीचे वेवस्थापन जे आसा तशे तरेचे हांवें तांकां डायरेक्शन दिल्ले आसात. त्यांचे जे जेवण खाणाचो जो विषय जो आशिल्लो कितें जालें, काल मातसो विषय जाल्लो आशिल्लो की एम्बुलंसी आयल्या कारणान तांकां टायमार जेवण मेळना किंवां तांकां जाय तशें पसंतीचें जेवण मेळना. आमी तांकां म्हणिल्लें आसा की हें रेजिडेन्सी ट्रीट करचे पेक्षा हें हॉस्टेल म्हणून आमी ट्रीट करुयात, कारण दे आर ऑल न्यू डॉक्टर्स आनी त्या दृश्टिकोनान तांकां लंच आनी डिनर जें आसा ते गोवन स्टायलींतल्यान दिवचें, त्याचबरोबर ब्रेकफास्ट जो आसा तो ब्रेकफास्ट आमकां कसो जाय तसो तांकां कसो जाय त्या प्रमाणे तांकां दिवचो अशे तरेचे हांवें आमचे कॅन्टीन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां काही गोश्टी सांगिल्ल्यो आसात. त्याचबरोबर तांचो एक डिमांड आशिल्लो की प्रत्येक रूम जे आसा त्या रुमान किटन दिवचें. हांवें आज जनरल मॅनेजर आनी MD कडेन उलयलेलो आसा, प्रत्येक रूम जो आसा तो एक गरम उदक करपा खातीर तांकां इलेक्ट्रीक जो किटन जो आसा तो तांणी प्रोवायड करचो. आणि एकंदरीत हे डॉक्टर्स जे आसात किंवा नर्सीस जे आसात किंवा ग्राउंड जो स्टाफ जो आसा तो अटेंडंट म्हणू नका, बाकीचो हाऊसकीपींग म्हणू नका, ते सगळे ह्या कोवीड जी सेंटर्स जे आसात त्याच्या खातीर आपले मॅक्झिमम द बेस्ट दिवपाचो त्यांचो प्रयत्न आसा. आणि त्यांचे बरोबर तांकां एक उर्ब मेळची, तांकां एक त्यांच्या फाटल्यान कोण तरी आसा अशें तांकां दिसचें म्हणून हांव पर्सनली आज ती कोवीड केअर सेंटराच्या बरोबरूच आज हे ओल्ड गोवा रेजिडेन्सी सुद्धा हांव एक भेट दिवपाक आयिल्लो आसात. हांव आज जनरल मॅनेजरा कडेन फोनाचेर उलयलेलो आसात, ज्यो काही गोष्टी हांगासर कमतरता ज्यो आसात ती कमतरता तांची पूर्ण करच्यो, कारण जो पर्यंत हे डॉक्टर्सांक आमी बॅकिंग दिनात तो पर्यंत तांकां जे काम करपाचे ॲटमॉस्फियर जे आसा आणि इट इज अ टेन्शन जॉब जो आसा सध्या, तो टेन्शन ती फ्री जावची ह्या दृष्टिकोनातल्यान ह्या ओल्ड गोवा रेजिडेन्सीक हांवें एक आकस्मीक एक भेट दिल्ली आसात. द बेस्ट दिवपाचे म्हाजे सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. आय एम ऑल्सो गोईंग टू पुट दीस ग्रिव्हन्सीस ऑफ द डॉक्टर्स इन फ्रंट ऑफ द ऑनरेबल HM अँड द ऑनरेबल CM. तुम्ही इच अँड एव्हरी रूम इन्स्पेक्ट केलेलं असं, हाऊ इज द कंडिशन? तुम्ही कंडिशन ऑफ द रूम इज व्हेरी गुड, दॅट इज नो प्रॉब्लेम एट ऑल. बट वॉट इज द प्रॉब्लेम, द बेड्स जे आशिल्ल्यो त्यांना थोडासा फंगस आयिल्लो आशिल्लो. बेडशीट वन्स वी आर गोईंग टू शिफ्ट चेंज द बेडशीट अँड द पिलो कवर्स इट विल बी सेटल एज इट इज अ न्यू रूम. There is no problem in the room. Absolutely, the rooms are very fine. Due to the closure of this room since a long period, there is a little bit bad smell is also coming. Once we open the all ventilators, the automatic that odor will go. What about the condition of the food? Food system, because these are doctors. Yeah. They should be provided hygienic food. Definitely. I have given instruction to the canteen contractor, and as per the doctor's wish, I have asked them to provide the food, and they have also requested me not to provide the food service in the each and every room, but we will come in the dining room, lunch room, and then we will have. I had given a specific time to the doctors also as well as to the contractor also to give from 7:30 to 10 AM the breakfast will be time will be of breakfast. Then the lunch will be also having in this dining room, dining hall, and dinner will also in the dining room. These all doctors are from Ponda COVID care hospital? Yeah, these all doctors are from the Farmagudi COVID care center, where there are four hostels. One is the GC, then the NIT and the IIT three blocks. These are the front warriors. So how would you take care of this doctor, especially these are young definitely doctors? Definitely, because we are having we are taking the care of this front warrior, that is especially the doctors and the nurses. That's why I visited over here, no, to take care of those people. Otherwise, who is going to visit? But in a situation, Barasa. The situation is good because of this rainy season and all that. That is a little bit slippery, these pathways are there. That will be taken care by our housekeeping and the garden. Na apnaani kitne issue ha badala tumka no kole mein chala. Instruction to them, if you have any problem, you have any issue, then please let me know. I will definitely take care and we will resolve the issue.